आणि या मतदारसंघाचे आमदार श्री राजेश फळदेसाय हांगा उपस्थित ब्रदर प्रेम जेणी आमकां मुद्दम हांव तेंचे आभार व्यक्त करता की तेंची स्कूल आमकां दिले तुमी हांगा मेगा मेडिकल कॅम्प फुडें व्हरपाक। आमचे मदीं आमचो डीन गोवा मेडिकल कॉलेजाचो डॉक्टर बांदेकर, आमचे डॉक्टर रुपा डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेस, डॉक्टर आयडा, डॉक्टर केदार, प्रेझेला रावजो, डॉक्टर अमिता, डॉक्टर जगदीश, डॉक्टर मिनल जोशी आणि आमचे पुराय टीमचे जे पूर्ण कोऑर्डिनेट करता आमचो रॉयस्टन एंड आतिफ आणि आमचे पुराय डॉक्टराची टीम आणि या परिसराचे सगळे सरपंच, आमचे मंडळाचो अध्यक्ष, पंच सदस्य, सगळे रिप्रेझेंटेटिव्स, जायते आमचे भयण्यो आणि हांगा या परिसरातले कुंभारजुवा मतदारसंघाचे सगळे भाव भयण। एका एक उद्देश आशिल्लो, हे मेगा मेडिकल कॅम्प फ्रेझर अरावजीची कल्पना आशिल्ली ज्या माध्यमांतल्यान ते फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न केले। आमच्या लोकांक दिसले की हे आरोग्य सेवा अख्खे गोंयान प्रत्येकाचो आरोग्य सेवाचेर अधिकार आसा। देशाचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीची एक विचारधारा आसा की प्रजेची सेवा, प्रत्येक मंत्री म्हणून न्हू एक कार्यकर्तो म्हणून आमी काम करपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय। प्रजेचे दारार वेगळे तरेन आरोग्य सेवा व्हरपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय आनी हेजे खातीर आमचे पुराय डॉक्टराची टीम, आमचे सगळे टेक्निकल स्टाफ, आमचे नर्सीस, आमचे आयुश्याचे डॉक्टर्स, CHO आनी सगळो पुराय टीम एंड स्टाफ जे आमकां सहकार्य करता तेंचे हांव आयज परत हांव तेंचे आभार व्यक्त करता। कारण आमचे सिनियर कन्सल्टंट्स, आमचे डॉक्टर्स गोवा मेडिकलाचे हेल्थ सर्विसाचे तुमचे मदतीचे बरोबर आमचे तुमचे सहकार्य आसल्यारूच आमी ह्यो सगळ्यो गोश्टी फुडें व्हरू शकता। लोकांची सेवा करपाक म्हणून आयज देशाचे प्रधानमंत्रीन एक आवाज दिल्लो आसा आणि हे आरोग्य सेवा तुम्ही पळयतात, लोकांचे जीवन आमी जेन्ना पळयता, पेशंटाक जेन्ना गोवा मेडिकल कॉलेजान येता आणि डॉक्टर आयडाचें नांव घेतलें हांवें, डॉक्टर आयडा, आणि मेन म्हणजे कितें आसता तुमकां सांगपाचो मुद्दो इतलोच की हांवें म्हाजें काल बी हांव मातसो इमोशनल जाल्लो। केन्ना केन्ना मनशाच्या आयुश्यान वेगवेगळे प्रसंग येता, त्या प्रसंगाच्या माध्यमांतल्यान स्वताच्या जिवनान जे कितें घडटा ते लोकांच्या जिवनान घडू नये म्हणून होच संकल्प हांव मंत्री म्हणून हांवें घेतला। लोकांचे कितें बरें जावचें, आरोग्य सेवा गोंय राज्यांत सुदारपाक खूब स्कोप आहा आनी स्कोप वाडोवपाचो, हे स्कोप लोकांचे दारार सेवा व्हरपाचे प्रयत्न आमी ऑलरेडी चालू केल्ले आसा। आयज कॅन्सराचे देशाचे प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान 350 कोटीचे कॅन्सराचे हॉस्पिटल उबे जाता। आमचो गरीब लोक आणि हे दुयेस जे असता तो गरीब श्रीमंत वो ह्या समाजाचो त्या समाजाचो काय पळयना, दुयेस कोणाकूय येवं शकता। हांव आरोग्य मंत्री जावन म्हाज्या घरान म्हाज्या आईक कॅन्सर जातली म्हणून म्हाका खबर नाशिल्लें। आयज जेन्ना म्हाका जो त्रास जाला ते ह्या गोंयचे जनतेक हांव एक परिवार म्हणून समजून काम करपाचें हांवें संकल्प घेतली की हो परिवार म्हाजोच परिवार म्हणून म्हाका त्रास जायना, पण गोंयच्या जनतेचो एक व्हडलो परिवार जो आमी सांबाळटा हेंचेर केन्नाच तो त्रास जावं नये आनी तांकां दुख्ख त्या तरेचें जावं नये जे हांव भोगता। आयज जे तरेचे सेवा, जे तरेचे आमी गोवा मेडिकल कॉलेज अपग्रेड करपाक आमी संकल्प घेतला, ह्या तरेचे संकल्प जे नामनेचे मुंबईचे डॉक्टर आणि इवन कॅन्सराचे टॉप स्पेशलिस्ट डॉक्टर शेवंती लिमये तिका OPD फुडल्या म्हयन्याच्यान म्हाजो प्रयत्न तिका हाडून इम्युनोसेल थेरपी पासून जे म्हारग थेरपी असता ह्यो थेरपी गोंयचे जनतेक फ्री ऑफ चार्ज दिवपाचो आमी प्रयत्न आमी करता। हे जेन्ना आमी करता तेन्ना आमी पयसल्यान लोक येता काय तेंचेर अन्याय करूं शकना। आमची सेवा करपाचे एक आमी जो संकल्प घेतला गोवा मेडिकल कॉलेजाच्या डीनाक खबर आहा, रोज आमी विचार करता की कशें कितें फुडें वचपाक जाय। आणि हांव डॉक्टराक बी सांगूंक सोदता की तुमकां बी जेन्ना आमी एक्सपान्शन आमी करता एक करून नवे स्पेशलिटीज आमी फुडें व्हरता तेन्ना नोकऱ्यो बी डॉक्टरां खातीर नवे ऑपॉर्च्युनिटीज, शिकपाची ऑपॉर्च्युनिटीज आणि आमचे नर्सिंग स्टाफ पासून सगळ्या स्टाफाक वेगवेगळे तरेन सेंटर ऑफ एक्सलन्स तयार करून फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी करता। आयज गोवा मेडिकल कॉलेजान आनी फक्त गोवा मेडिकल कॉलेज आणि हेल्थ सर्विसेस आमचे डॉक्टर रुपा हांवें शब्द दिल्लो आसा, साऊथ गोवाच्या लोकांक काल बी भाशणान सांगलें आमी जो पर्यंत साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान न्यूरोलॉजी, न्यूरो सर्जरी, ऑर्थोपेडिक आणि कार्डियाक आमी चालू करूंक शकना तो पर्यंत आमी छाती ठोकून सांगू शकना की आमी योग्य तरेची आरोग्य सेवा आमी साश्टीच्या लोकांक दिल्ली आसा। हे करपाक पूर्णपणे मन लावन काम करपाचे पावलां आमी सुरू केल्ले आसा। तुमकां
हांवें आमदारान सांगल्या प्रमाणे बाब राजेशान सांगल्या प्रमाणे दिवार ह्या आयलँडान आमी ऑलरेडी मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून 100 एम्ब्युलन्सीचो जो फ्लीट पयर बी हांवें चर्चा केल्या 100 एम्ब्युलन्सीचो फ्लीट हे आमकां गरजेचें आहा 100 एम्ब्युलन्सीचो फ्लीट आमी दवरल्यार आनी गोंय राज्यांत आमचे एक एम्ब्युलन्सीस एडवान्स लायफ सेविंग सिस्टम आहा हांवें बेसीक एम्ब्युलन्सीस घालूंक ना रस्त्यार हांवें एडवान्स लायफ सेविंग सिस्टम म्हणजे मनशाचें जीवन डिफॅब्रिलेटर पासून सगळे गोष्टी त्या एम्ब्युलन्सार उपलब्ध आहा म्हणून आमी मनशाचें जीवन आमी वाचूं शकता आयज 108 ही माझी कल्पना आशिल्ली हांव पयलीं जेन्ना मंत्री जालो हांव तुमकां एक उदाहरण दिता म्हाज्या बापायक तेन्ना आमचे सरकार उडयले गेले म्हाका खबर ना खंयच्या वर्सा ती 1990 काय 91 तेन्ना आमी तो सांखळी आशिल्लो हांव पणजे आशिल्लो आनी तेका हार्ट अटॅक आयले म्हण म्हाका खबर ना म्हाका कांयच ज्ञान ना तेन्ना डॉक्टर NGK शर्मा म्हणून आशिल्लो डॉक्टर हेड ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ मेडिसिन तेका हांवें गाडयेन घालून हांवें सांखळी वचून तेका गाडयेन घालून फाटल्यान तेन्ना रवी नायक मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी तेन्ना तेका गाडयेन घालून गोवा मेडिकल कॉलेजान आमी हाडले ओल्ड गोवा मेडिकल कॉलेज आनी तेन्ना म्हाजें लक्षान आयलें की मनीस बरो ना जाता तेन्ना कितें जाता हांव थंय बसून आशिल्लो तुमकां परिस्थिती खबर ना ICUचे 2च बेड आशिल्ले आनी तेन्ना युरोगायनिस्ट म्हणून ते आमी तेन्ना डॉक्टराक खबर आसतली मार्किनेस पॅलेसान आयज थंय ICU म्हणून ते ओल्ड गोवा मेडिकल कॉलेजान आशिल्ले आनी थंय ICU बेड फक्त 2 आनी तेन्ना हांवें विचार केलो हांव भितर बसून आशिल्लो आनी तेन्ना आमी डॉक्टर फरूक उदवाड्याक हाडले रवी नायकान म्हाका खूब सहकार्य केलें आनी रवी नायकाचे हांव केन्ना उपकार विसरूं शकना कारण तेन्ना तेणी डॉक्टर आनी सुरेश पळवयकर तेन्ना मंत्री आशिल्लो तेणी डॉक्टराक घालून आयज हाडून आनी म्हाज्या बापायक तेन्ना म्हजे वडील जे मुख्यमंत्री जावन आशिल्ले तेन्ना आनी तेन्ना ते आमदार म्हूण आशिल्ले तेंचें जीवन वाचोवपाचो खूब हातभार म्हाका रवी नायकान तेन्ना दिल्लो आनी हांव थंय बसून आशिल्लो तेन्ना म्हाज्या मनान वेगवेगळे विचार हांव ल्हान आशिल्लो हांव कॉलेजीन आशिल्लो सिरियसनस म्हणटा ते ना तुमकां खबर आसतली की कॉलेजान आसता तेन्ना सिरियसनस म्हणटा ते कितेंच नसता तेन्ना मातशे वेगळ्या तरेचे विचार येवंक लागले त्या ICUन मांजर आशिल्लो बसून म्हाज्या बापायच्या छातीर ही परिस्थिती आशिल्ली गोवा मेडिकल कॉलेजाची आनी हांव पळोवन म्हणजे मांजर आनी कितें करता काय म्हणून हांगा ICU आनी बेश्टें सांगता तुमकां खरें दिसचें ना VVIP रुमान गेल्यार प्लसेंटा बी सगळे भायर उडयल्ले अशे थंय आनी ते कितें म्हणटा ते काळुंदर कितें म्हणटा ते हे बँडिकोट्स कितें म्हणटा कोंकणी कळून हे आसा आमी आतां चलता बॉडीगार्ड चलता सायडीक आमकां सायडीक उरचें पडटा ते आर्मी सारखे चलता हांगा फुडें 4, 5, 6 आनी आमी सायडीक ही परिस्थिती गोवा मेडिकल कॉलेजाची तेन्ना आशिल्ली आनी हे VVIP रूम गोंय राज्याचो जो पयलीं मुख्यमंत्री आशिल्लो जे परत मुख्यमंत्री जालो तो त्या रुमान वयर ट्रिटमेंट घेता पूण हांगा आर्मी सकयल पळयल्यार मार्केटाक तेंकोन ह्या तरेची परिस्थिती हांवें केन्ना पळोवंक ना हे सगळे परिस्थिती पळोवन तेन्ना कोणाक खबर आशिल्लें की हांव आरोग्य मंत्री जातलो काय हांव राजकारणांत येतलो काय हांव सक्रीय राजकारण करतलो कोणाक खबर ना पूण तें याद ते तेन्नाचेर म्हाजे तकलेन जें गेलां आनी म्हाज्या मनान ह्या तरेचें आयलें की हे हार्ट अटॅक कितें आनी हे कशें कितें म्हूण डॉक्टर आयलो सांगलें आनी तेन्ना म्हाज्या मनान आयलें की एक दीस हांव जेन्ना राजकारणान म्हाजी इच्छा आशिल्ली हांव जर राजकारणान येयत तर आरोग्य क्षेत्र म्हणटा तें आरोग्य खातें हांव निश्चित घेतलो दिगंबर कामत मुख्यमंत्री जालो आनी दिगंबर कामत मुख्यमंत्री जाले उपरांत म्हाका कितें तरी खातें दिलें गेलें आहा तो हांव मानता तेका खूब पूण हांव म्हणटा तेन्नाचे नेतृत्वान म्हाका कितें भुरगो म्हणून कितेंय पोर्टफोलियो अरे म्हाज्या आदाराचेर सरकार घडटा आनी कसलेंय खातें दिलें म्हणून हांव घेवपाचो आहा तेन्ना हांवें सांगलें म्हाका आईन सांगलें आरोग्य खातें घे म्हणजे लोकांची सेवा तूं खऱ्या अर्थान तूं करूंक जाय जाल्यार बाकीचे सगळे सोड आनी आरोग्य खात्यांतल्यान सुरवात कर आनी तेन्नाच्यान हांवें एक संकल्प घेतली की गोंयची जनता ही आमचो परिवार ह्या परिवाराचे जिवनान कितें तरी परिवर्तन करपाक जाय जाल्यार हांव तें करपाचो प्रयत्नशील आसतलो आनी जे म्हाका देवान आशिर्वाद दिला आनी त्या आशिर्वादाचो उपयोग करून लोकांची सेवा करपाक फुडें सरल्या तेन्नाच्यान आरोग्य म्हणटा तें वेगळे तरेन फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न केले इन्सुलीन आमी फ्री दिता IVF म्हाज्या स्वताच्या खर्चान हांवें चालू केल्लें आसा गोवा मेडिकल कॉलेजान आमी आयज एंडोस्कोपीक बेस्कल सर्जरी चालू करता आयज अमित मायदेवच्या माध्यमांतल्यान गॅस्ट्रो नवे स्पेशलिटीज आमी चालू करता कार्डिओलॉजीचे 3 युनिट्स आमी डिवायड केल्ले आसा म्हणजे एक युनिट आमी ना याद आहे तोच तेका केदाराक दिसता की हांव विसरता म्हणून ना हांव विसरना कितें आनी मेन म्हणजे कितें आहा हे सगळे गोष्टी करून आमी ह्या लेवलाचेर पावल्यात तरी बी आमकां फुडें वचूंक जाय
डॉक्टरांक हांव सांगता, हांव जेन्ना वयता, हांव सिंगापूर वयतालो केन्नाय, आनी सिंगापूर गेल्यार मिनिमम स्पेस अँड मॅक्सिमम स्पेशालिटीजचे एक कन्सेप्ट आयज थंय गेल्यार आमचेच केरळाचे नर्सीस थंय काम करता. आनी विचार करा तुमी की आमचे गोंयचे नर्सिसाक बी कितें एक्सपोर्टेबल आमी म्हणजे खंयी वचून ते काम करूं शकता. आयज नर्सिंग कॉलेज, म्हाज्या वडिलांची इच्छा आशिल्ली की बरें नर्सिंग कॉलेज जावचें तेन्ना, आनी आयज देशाचे प्रधानमंत्री केन्नाय आयले गोंयान, आयज पयलीं म्हाज्या फाटीर हात मारून ते पयलीं म्हाज्या वडिलांचे विचारता, राणेजी कैसे है, उनको मेरा रिगार्ड्स देना, हे प्रत्येक फावट ते सांगता. म्हणजे खंय ना खंय दोगांचे एक वेगळे तरेचे तो आशिर्वाद, तेजे बरेपण, तेणी जे गोंयचे राजकारणान कितें केलां, म्हणजे तो जेन्ना देशाचो म्हाजो नेतृत्व जेन्ना मानता, म्हाजेर आनी जबाबदारी वाडटा की हांवें कितें तरी बरें करपाक जाय, बरें नांव उचलूं, लोकांनी म्हणपाक जाय की आरोग्य सेवा, राजेशान म्हणपाक जाय की मंत्री आयलो मेगा कॅम्पान भाशण दिलें, पूण ते भाशणाचे मर्यादीत उरोंक ना, ते आमी दिवारच्या लोकांक आनी बाकीचे कडेन कितें करपाक जाय तेणी फक्त आयडेंटिफाय करून दी जमीन, तेजे नंतर हांव तेजेर फूल स्विंग काम करून हांव मिनिमम 10 बेडाचे आमी हॉस्पिटल ते उबे करपाचे इलेक्शना पयलीं आमी काम करतले. तो पर्यंत अपग्रेडेड रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरीचो कन्सेप्ट गोंय राज्यान वेगळे तरेन आहा. आयज आमी हेल्थ सर्विसेसान आयज आमी जे हॉस्पिटलां बांदता, ते हॉस्पिटल न्हू, ते आयज डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलचे फुडें गेल्ले आसा. तुवेंचे हॉस्पिटल कमिशन जावंक ना, कमिशन जावपाचे गरज आहा, आनी बेगिना बेगीन ते जातले म्हणून म्हाका आशा आहा. ते हॉस्पिटल आयज डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या लेवलार पावला. 140 कोटी जेन्ना तुमी खर्च करता, तेका तुमी PHC म्हणू शकना, तेका तुमी CHC म्हणू शकना, तेजे वयर पावले. नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचे पेक्षा बरें हॉस्पिटल तुवेंचे हॉस्पिटल. सगळ्यात फास्टेस्ट डेव्हलपिंग तालुका राज्यान आयज पेडणे तालुका, एअरपोर्ट आयले, आनी कितें थंय येता, आनी लोकांची वस्ती वाडटा. आयज थंय बऱ्यापैकी वास्तू उबे करून ते आयज कमिशन करपाचें काम मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून ते फुडें व्हरपाचो म्हाजो प्रयत्न. हांव एकूच आयज सांगता तुमकां, हे सगळे गोश्टी स्टेमीचो प्रोग्राम आमी केले. स्टेमी म्हणजे आयज मेडिकल ऑफिसर बी आयज हार्ट अटॅकाच्या पेशंटाक PHC आणि CHC ताका स्टेबिलायज करू शकता. आनी एक इंजेक्शनाचो जो वापर आमी करता, ट्रायगॉक कंपनीक नीती आयोगान अवॉर्ड दिलो. ट्रायगॉक हांवें सांगलें तुमी आमचे बरोबर टायअप करा, नांव तुमकां गावतलें, लोक आमचो वाचतलो, नांव कोणाक गावता म्हाका इच्छा ना, म्हाका गोंयचे जनतेचें जीवन वाचोवपाक जाय. म्हाज्या घरांतले अनुभव हांवें जे घेतला, आनी मनशाचे हार्ट फुडें वचून डॅमेज जावं न्हय म्हणून आमी ताका थ्रोम्बोलायज आमी त्या PHC CHC करता. आनी गोवा एकूच राज्य जे खंय आमचे डॉक्टर्स, आमी आमचे मेडिकल ऑफिसर्स आमचे पेशंटाक थ्रोम्बोलायज करून आमी तांकां मागीर फुडें धाडटा ट्रिटमेंट घेवपाक. आनी थ्रोम्बोलायज केल्यार ब्लॉक्स इमिजिएटली ओपन जाता. आमी इलेक्शन म्हणून आयज इंजेक्शन तेजो वापर करता, ते म्हणजे ब्लॉक्स ओपन करून हार्ट फुडें डॅमेज जायना, आनी आयज हजारांनी लोकांचे जीवन आमी वाचूंक शकले. त्याच बरोबर स्ट्रोक पेशंटाचे एक विशय आशिल्लो, शरद पाटकर म्हणून आमचो डॉक्टर, ताका आमी ऑन बोर्ड घेतला. आयज आमी थ्रोम्बोलायज करता पेशंट. कोविड आसतना डीन साक्षीया आमी युनिव्हर्सिटी ऑफ मायामी कडेन टायअप करपाचो प्रयत्न केले. ग्लोबल इन्स्टिट्यूट ऑफ हेल्थ येल युनिव्हर्सिटी कडेन टायअप करपाचो आमी प्रयत्न केलो. म्हणजे देशान कितें चलता आनी आमच्या राज्यान आमी कितें करूं शकता, हे आयज बियॉन्ड गोल्डन पिरियड आमी मनशाक थ्रोम्बोलायज करूं शकता म्हणून आयज ते बी आमी चालू केले. म्हणजे कॉयलिंग जे मुंबयच्या हॉस्पिटलान गेल्यार तुमकां 10-15 लाख गावतले, खर्च येतलो, ते आयज आमी फ्री ऑफ चार्ज प्लॅटिनम कॉयल्स आमी शूट करता. ते हांगा ग्रोइनच्यान आमी शूट करून आमी मनशाचें जीवन वेगळे तरेन ताका सुरक्षीत दवरून एक सुरक्षा कवच जे म्हणटा, तुमी सगळे आयज आमी चर्चान आयल्यार आमी थंय प्रार्थना करता, देवळान गेल्यार आमी प्रार्थना करता. आरोग्याचे कवचाक धर्म लागना, कितेंच लागना. आयज आमी काम करता की आरोग्याचे कवच हे पूर्ण गोंयचे जनतेचे भोवती आसचे, आनी त्याच दिशेन आमी काम करपाक आमी फुडें सरल्या. आयज राजेश सारको धडधडाटीचो आमदार प्रत्येक गोष्ट एकदम नरम शांतपणे येवन सांगता कितें जाय तें, आनी काम करून घेता. कमी लोक अशें आसता. आयज हांवें काल दाजीचे बी हांवें सांगले उल्लेख केलो, आनी आयज हो म्हाजो बरो मित्र राजेश फळदेसाय, आयज ते एक नवीन नेतृत्व तुमच्या मतदारसंघात तुमकां गावला. ह्या नवीन नेतृत्वाक सांबाळून दवरपाचें काम लोकांनी करपाक जाय, लोकांक सांबाळपाचें काम आमी करता. प्रत्येक भाशणान हांवें काल तुमकां खबर आहा म्हापशा आशिल्लो, म्हापशा बी हांव उलयतना हांवें सांगलें की ल्हान भुरग्यां खातीर पेडियाट्रिक न्यूरो रिहॅब सेंटर आमी फुडल्या 2-3 म्हयन्यान फूल फ्लेज आमी करतले. आनी ह्या ल्हान भुरगे जे ट्रिटमेंट तांकां दिवंक जाय ते योग्य तरेन दिवपाचो आमचो प्रयत्न आमचो आसा.
आयज इवन कोर्लिमाचे आयज तुमचे हेल्थ सेंटर तेका 3-1,000 स्क्वेअर मिटर भोवती ते FSI वाडोवन तेका वेगळ्या तरेचे एक फेसिलिटी उपलब्ध करून हांगासरले जनतेक दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. तुम्ही म्हणटाले की प्रत्येक कॅम्पान हांव वचून स्टेट केअर्स म्हणून कितें म्हणटा. स्टेट केअर्स म्हणजे घरोघरी प्रजेच्या दारार वेगळे तरेची सेवा पावपाक जाय म्हणून आमी वावुरता. मिनल जोशीक मुद्दम कित्याक आपयलें, कारण आयज तिका मुद्दम पळोवपाक कॅम्पान की आयज आयुर्वेदा आसूं दी, तिजे जे डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान जे मेडिसिन्स लोकांक लागता तेजो एक मॅपिंग करून ते मॅपिंग बी आमी आयज लोकां खातीर पावोवपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय. आयज एक लक्षांत तुमी दवरात, आयलँड आसलो म्हणून जायना, त्या आयलँडान सोयी सुविधा आसपाक जाय, एम्ब्युलन्स डेडिकेटेड थंय आसपाक जाय, थंय लोड कमी आहा म्हणून आमकां नोट येता तो जो विशय ना, ते दवरपाची गरज आहा. हॉटस्पॉट्स आयडेंटिफाय करून थंय दवरपाची एम्ब्युलन्साची गरज आहा. कार्डियाक एम्ब्युलन्सीस मुख्यमंत्री हांवें सांगला की आमकां 10-12 तरी जाय, म्हणजे तालुका वायज आमी थंयचे थंय आमी योग्य तरेन तांकां आमी योग्य तरेन आमी ट्रिटमेंट आमी दिवं शकता. आयज प्रोटॉन थेरपी कित्याक आयज आमचे पुराय टीम म्हाजे कडेन ऑलवेज आर्ग्युमेंटच्या माध्यमांतल्यान चर्चा जाता की हे भरपूर म्हारग आहा. म्हारग आयज आहा, फुडल्या 25 वर्सां उपरांत ते लोक म्हणटले की राण्यान जे केल्लें आनी ते मशीन आयज केल्ले, आयजचे जनतेक आयजच्या लोकांक तेजो फायदो जाता म्हणून आयज सुरवात करपाची गरज आहा. केंद्र सरकारान म्हाजो नेतृत्व आनी म्हाजो लिडर आनी देशाचे प्रधानमंत्री मोदीजी त्यांच्या माध्यमांतल्यान हे प्रोटॉन थेरपी ह्या परिसरांत ह्याच हॉस्पिटल घालपाक ह्या इलेक्शनाच्या पयलीं प्रपोजल अप्रूव करून घेवपाची ताकद आमचे कडेन आसा. आयज देशाचे प्रधानमंत्रीन कितें करूंक ना, आमकां एम्स जाय, आमी मागता प्रत्येक फावट आमकां एम्स जाय, येतले आयज जाले फाल्यां. तेज्यातल्यान आमच्या कितलेय डॉक्टरांक आनी एम्प्लॉयमेंट आमी दिवं शकता. आयज केन्नाय तुमी विचार केला की हे जे सगळे खर्च 200 कोटीचे आमी मेडिसिनां दर फावट आमी फ्री दिता लोकांक, आयज हे सगळे गोष्टी, आयज कोलेस्ट्रॉलचे मेडिसिन, लायफ सेव्हिंग मेडिसिन्स, जायत्यो गोष्टी, इन्सुलिन पासून सगळे गोष्टी आयज मनशेचें जीवन आमी कशें ताका सुदरू शकता, वाचूं शकता, हेजेरूच आमचो भर आसता. हे हॉस्पिटलां आनी आयज गांवागांवांत तुमी गेल्यार तुमी पळयता की खूब गोष्टी करपाचे आसा आनी हे मॅपिंग करून ते फुडें व्हरपाचो म्हाजो प्रयत्न आसा. आयज तुमीच विचार करा की आयज जेन्ना अमित मायदेव सारको पद्मश्रीचो डॉक्टर तयार जाता गोंयांत येवन काम करपाक, जेन्ना निशीत शाह सारको डॉक्टर एंडोस्कोपीक स्कल सर्जरीज गोंयांत करपाचो प्रयत्न करता, ही आमची महिला जी बसल्या महिला, हांवें जेन्ना मंत्री जालो, जेन्ना हांवें मॅमोग्राफी रुमान हांव गेल्लो तेन्ना एक पेशंटाचें नांव रेजिस्टर नाशिल्लें. महिलांक मातशें केन्ना केन्ना हें दिसता चॅकिंग करपाक, आनी हांवें म्हटलें यार हे धूळ भरला ह्या बुकान, म्हणजे लोक कोण वचपाक तयार नाका कितें. आनी तेन्नाच्यान आमी आयब्रेस्ट आमी चालू केलें. आयब्रेस्ट म्हणजे म्हायती दिवप. आयज WCD आनी आमच्या हेल्थ डिपार्टमेंटाक इंटिग्रेट करून ते आयब्रेस्टच्या माध्यमांतल्यान ब्रेस्ट कॅन्सर स्क्रिनिंगाचो कार्यक्रम आमी चालू केले. महिलाक आमी सांगले की कांयच चिंता करपाची गरज ना, चॅकिंगूच तें चॅकिंग योग्य टायमान जाल्यार कितलेय गोष्टी जावं शकता. म्हाजी आईक ती संदी गावूंक ना. ज्या महिलांक माझे वडील जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्ले, हजारांनी लोकांचे जीवन वाचोवपाचे केल्ले, हे तुमी गव्हर्मेंटाचे रिएम्बर्समेंटाचे ते स्कीम ते माझे वडील मुख्यमंत्री असताना ते चालू केल्ले. कारण एक प्रिन्सिपल आशिल्लो फायन आर्ट कॉलेजीचो, तेका लंडनान वाल रिप्लेसमेंटाक धाडपाचे आशिल्ले आनी स्कोप एन कांयच नाशिल्ले आमच्या स्किमान तेका धाडपाक. तेन्नाच्यान गव्हर्मेंटाचे रिएम्बर्समेंटाचे तेन्नाचे स्कीम आमी चालू केली. आयज देशभरांत खंयी आमी धाडूं शकता आमच्या पेशंटाक. आयज आमी जेन्ना आमकां वाल रिप्लेसमेंट आसूं आनी तरेतरेची गोश्टी महिलांचे हांवें सांगले, जायते लोकांचे जीवन जे वाचयले, ती 4th स्टेजार कॅन्सराचेर पावून मागीर आमकां कळून तुलें जेन्ना रक्त व्हांवपाक लागले आनी ते आउट ऑफ कंट्रोल गेले, तेन्ना म्हाका फोन आयलो की ह्या तरेचे गोश्टी घडल्या. आनी म्हणूनच हांव आयज जे म्हाज्या जिवनांत आनी म्हाज्या आईचेर जे प्रसंग आयले, तुमी आई भयणी म्हाजे हांगा जे बसल्या, तुमचेर ते प्रसंग येवं नये, तुमच्या घरांत त्याचे तरेचो प्रसंग येवं नये म्हणून आमी वावुरता. हांव वावुरता इतलेच खातीर की हांव पळयता दिसान दीस कितें चल्लां थंय. केन्ना केन्ना कॅन्सराचे दुयेंस ह्या तरेचे आसता, ते होप दिता, मागीर ते होपलेस जाता आनी मागीर आमी निराश जाता आनी ते निराशाची परिस्थिती पर्यंत येवं नये म्हणून गोंयचे जनतेचे जीवन हे एक सुरक्षा कवच तेजे भोवती दवरून आयज देशाचे प्रधानमंत्री विचार आनी प्रजेचे दारार बऱ्यापैकी आरोग्य सेवा व्हरपाचो संकल्प घेवन आमी फुडें सरल्या. हांव इतलेंच तुमकां हात जोडून विनंती करता, डायग्नोस्टिक्साच्या मळार आमी 1 नंबर आहा देशांत.
आणि नवे डायग्नोस्टिक्स आम्ही फुडें हाडपाचो आमचो प्रयत्न डिजिटल मॅपिंगच्या माध्यमांतल्यान आणि HMIS सगळीकडे आम्ही इंटिग्रेट करून कॉमन कमांड सेंटर स्टेट केअर्स म्हणजे इवन गोवा मेडिकल कॉलेजान आम्ही डेटाबेस तयार करून थंय पेशंटाक जे कोण काळजी घेऊ शकना थंय फ्री ऑफ चार्ज केअर अटेंडंट दिवपाचो आमचो एक संकल्प आम्ही घेतलो ते बी आम्ही पूर्ण करतले. गांवांत जर शहरांत जर कोणाक जर स्ट्रोक पेशंटाक फिजिओथेरपी जाय तो आपल्या आई वडिलांक थंय हाडूं शकना तर गव्हर्मेंटान त्या मनशाक फिजिओथेरपिस्टाक त्या दिवार आयलँडाक धाडून त्याच्या घरा फिजिओथेरपी दिवपाचें करपाक जाय. आनी हें कठीण ना, सरकार करूं शकता. इच्छा शक्ती असल्यार जाय ते गोष्टी आमी फुडें व्हरूंक शकता. हांव सदां म्हणटा की हेल्थ डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान आनी आयज रोजगाराचे संबंधीत कितलेय भुरगे शिकल्या एलायड सायन्स करून कितलेय भुरग्यांक आमी संदी दिवं शकता. आमकां रोजगार म्हणटा ते वेगळे तरेन आमी दिवपाक जाय. सरकाराची जॉब दिल्या कॉन्ट्रॅक्ट जॉब न्हू प्रायव्हेटान न्हू सरकारानूच आपल्या बळाचेर कमीत कमी 10,000 नोकरी आमचो मुख्यमंत्री दितलो म्हाका खात्री आहा. आनी जर वाट जाय तर वाट वेगळे तरेन आमी काडूं शकता म्हणजे आमचे भुरगे वयर सरूं शकता. प्रत्येक मतदारसंघात आमी संदी दिवं शकता. आरोग्य क्षेत्रांतल्यानूच आमी 5-7 हजार नोकऱ्यो तयार करूं शकता. हे कल्पना घेवन आमी फुडें सरल्या आनी हेज्या सगळ्या खातीर मुख्यमंत्रीचो पाठिंबो आसतलो आनी मुख्यमंत्रीच्या माध्यमांतल्यानूच आमी हे सगळें करून घेवपाचो आमचो प्रयत्न आसपाक जाय. आयज तुमी बरे उरचे, आयज तुमचें जीवन सुरक्षीत उरचें, डॉक्टराक वेगवेगळी ऑपॉर्च्युनिटीज गावच्यो आनी आमदार जेन्ना धडधडायचो राजेश सरपा आसता तो जाय ते करून घेवं शकता. आनी एक सांगता हांव आयज तुमच्या मतदारसंघात आयला म्हणून हांव सांगता केन्ना केन्ना लोक अन्यसली विशय वेगळो आहा पण आमचे चर्च आनी हे सगळे हेजे भोवती एक कन्स्ट्रक्शन आमी परमिशन दिवचें ना म्हणून तुमकां सगळ्यांक सांगता. आमी 100 मीटर न्हू 200 मिटराचे बफर हांवें ऑलरेडी ते नोटिफाय पयलीं आमदार जो नोटिफाय केल्लो आसा ते सूचना म्हाका राजेशान दिल्ले आनी योग्य तरेन लोकांचे मनान कसलेय कोण घालपाक पळयता ते दिशाभूल जावं नाका. गोंया सांबाळटना गोंयच्या लोकांचे जीवन आनी सगळ्यांचे गोष्टी वेगळ्या तरेन फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. पण सदस्याक बी अधिकार आहा. तुमी कितेंय सूचना केल्यार आमदाराक ते म्हाजे कडेन पावयात. योग्य तरेन तुमचें जीवन सुरक्षीत दवरून फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. चड वेळ न घेता आयज मेगा मेडिकल कॅम्पाक यश येवंक जाय जाल्यार मॅक्सिमम लोकांनी तेजो फायदो घेवंक जाय आनी म्हाजे कडल्यान जाता तशी कामां तुमी करून घेवची. हांव तेका मानता कित्याक तो मनीस तसो आहा. तेका कितें इगो बिगो कांय नासता. तो येवन बसता सांगता आनी आतांच सांगले प्रमाणे फ्रेझेलाक ती केन्ना केन्ना सांगता तूं एक टॉपीक चालू करता मागीर दुसऱ्या टॉपिकार वयता मागीर तिसरे मागीर केदार मदीं उलयता मागीर हांव चवथ्या टॉपिकार वयता पण तशें नासता तें. आयज हांव एक सांगपाक आयला की आमची भयण्यो जे आहा आई जे आहा तांकां सगळ्यांचें जीवन बरें उरचें हेज्या खातीर आरोग्य क्षेत्र म्हणटा आनी एक्झिक्युटीव चॅकअप्स आनी सिनियर सिटिझन्सा खातीर आमी कॅम्प्स इंडिपेंडंटली आमी कॅम्प्स चालू करपाचे कल्पना घेवन आमी फुडें सरल्या. म्हणजे सिनियर सिटिझन्साक योग्य तरेन आमी तेंच्या जिवनाचेर लक्ष दवरून आमी वेगळे तरेन तांकां आमी सांबाळूंक शकता. आयज इवन जे भुरगे डिसेबिलिटीचे भुरगे आहा तांकां वेगळे तरेचो तेंको दिवपाची गरज आहा. उलोवपाक सोंपें भाशणां इम्प्लिमेंटेशन करपाक पूण आमी फुडें सरल्या. दीस रात विचार इतलेच येता की कशें कितें आमकां पावलां फुडें घेवन वचूंक जाय. आनी म्हणूनच सांगता रोजगार आसूं तुमचो आरोग्याचो विशय आसूं जाय तशें आमी आरोग्य क्षेत्राच्या माध्यमांतल्यान आमी तुमचें जीवन सुरक्षीत दवरपाचो संकल्प आमी घेतला. आनी संकल्प फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार आमी सगळ्यांनी एकमेकाक सहकार्य करपाची गरज आहा. हो आमदार तो तुमचो आहा राजेश ते तुमचे सुरक्षा कवच आमी करताच पण तेज्या भोवती बी मातशें सुरक्षा कवच दवरा म्हणजे तो फुडले विधानसभेत बी म्हाजे बरोबर येवंक जाय आनी म्हाजे बरोबर तो आमदार म्हूण आसतलो. ह्याच तरेन हांव देवा कडेन मागता तुवें आमकां संदी दिली हांगा येवपाक आनी म्हाका खात्री आहा की ह्या तरेचो धडधडीत जो आमदार आसल्यार तुमचें आनी बरें जातलें. दिवार लोकांचे विशय बी सुट्टलो बाकी कोर्लिमाचो विशय बी हात घातला हांवें पेपराचेर नोट धाडून दिला हांवें ऑलरेडी. थंय FSI वाडून थंय आमी बिल्डींग एक बांदपाचो आमचो प्रयत्न आसूं म्हणजे इंटिग्रेटेड सेंटर म्हणजे पूर्ण परिसरांत तेजे तुजे कोर्लिमाचें सेंटर. केदार बरो डॉक्टर आहा ताका खूब अनुभव आहा आनी म्हाका खात्री आहा की तेज्या माध्यमांतल्यान ह्या परिसराच्या लोकांचें जीवन सुरक्षीत उरतलें. इतलेंच सांगून म्हाजे 2 शब्द पूर्ण करता. देव बरें करूं. जेन्ना माचे वयल्यान उलोवपी मनीस
जेन्युइन आसता, ताच्या मनातले जे विचार ताच्या तोंडांतल्यान भायर सरता ते तितलेच खरे आसता तेन्ना अशा प्रकारचो रिस्पॉन्स ऑडियन्सांतल्यान येता. तुमचोय तसोच आसा न्ही रिस्पॉन्स? काय थंय जाणी आत्तां घोशणा दिली तांचोच आसा? तुमकांय तशेंच दिसता न्ही? मागीर ताळयो वाजयात न्ही. एक सकारात्मक दृष्टिकोन घेऊन चलपी, फक्त एकटोच चलपी न्हय तर सगळ्यांक बरोबर व्हरपी, सगळ्यांक आसा तशेंच व्हरपी न्हय तर घटमूट करून बरी तंदुरुस्त अशी भलायकी दिवन फुडें व्हरपी अशें हें नेतृत्व आसा. आरोग्यम धनसंपदा हाचेर तांचो इतलो चड विश्वास आसा की ते तांच्या उलोवपांतल्यान वागपांतल्यान आनी गेली कितलींशींच वर्सां आरोग्य क्षेत्रांत जी सेवा सर दीत आसात ताच्या वयल्यान कळटा. सगळ्या हेल्थ कॅम्पान एक टॅगलायन आसता, बिकॉज नथिंग मॅटर्स मोर देन युअर हेल्थ. ही सराच्याच तकलेंतल्यान आयिल्ली अशी टॅगलायन आनी खऱ्यांनीच तांच्या उलोवपांतल्यान हे पावला कणकणी जाणवता की आरोग्य हें कितलें म्हत्वाचें आसा आनी सगळ्या गोंयकारांक तांकां बऱ्यांत बरें आरोग्य आनी आरोग्याच्यो सोयी सुविधा दिवच्यो आसात. देखूनच हो सगळो व्याप सर वाडयत आसा. आतांच सरान आपल्या उलोवण्यान निमणें म्हणलें की दीस रात होच विचार आसता की आनी कितें करपाक शकता, आनी कितें करपाक येतलें. हो विचार एखादो नेतो, एखादो फुडारी एक नेतो करता म्हणटकच हे सगळें आमचें एक्चुअली भाग्य की असो फुडारी आमकां मेळ्ळा. चडांत चड बरें आयुश्य आरोग्य सराक आवडेता ह्या खिणाक सगळ्यांच्या वतीन की अशीच सेवा करपाची संदी तुमकां मेळत रावची. परतून एक फावट सांगता, हांगा तुमकां जे येलो कार्ड्स जर दिले जाल्यार ते तुमकां GMCन व्हरून तुमकां फर्स्ट प्रेफरन्स मेळटलो रेफरल म्हणून. हे तुमी मतींत दवरचें.